विश्वजीत राणे मुख्यमंत्री जावपाच्या स्वप्नात झपाटला। मनोहर पर्रीकार मुख्यमंत्री पदार आसलो तेन्ना सावन राणे हो हावेस बाळगून आसा, पूण भाजपा आनी RSS ह्या जल्मात तुका मुख्यमंत्री केन्नाच करचो ना। पर्रीकारा सावन राणेन चलयल्ल्या राजकारणाचे दाखले दियात काँग्रेसीन आयज TCP मंत्र्याचेर हल्लाबोल केलो। काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीचेर केल्ले टिकेचे फाटभुंयेर काँग्रेसीन TCP मंत्र्याचेर टिकेचो शिंवर केलो। राहुल गांधी आवय सोनिया गांधीचेर आड्डता अशें राणेन एका मुलाखतींत म्हणिल्लें। विश्वजीत राणेच्या काळात जितलें लँड कन्वर्शन जालां तितलें फाटल्या 25 वर्सांत जालें ना। TCPच्या नांवान ताणें गोंयांत कल्चरल टायम बॉम्ब तयार करून दवरला। बिलो द बेल्ट पॉलिटिक्स करूं नाका। गोंय प्रदेश काँग्रेसीन विश्वजीत राणेक सल्लो दिला। आयकात सुनील कवठणकाराक। विश्वजीत राणे जो आसा जो BJPचे महानाट्याचो महानायक जाता तो केन्ना केन्ना यत्न करता, केन्ना केन्ना ते RSSचे लिडरांचे फोटो फाटल्यान दिवन मुलाखती दिता, इंटरव्यू दिता आनी ओरिजिनल BJP आनी RSS आसा तांच्याकून चड आपूण तांकां लॉयल म्हणून दाखोवपाचो आनी BJP आनी RSSचे लिडरशिपाक इम्प्रेस करपाचो जो प्रयत्न करता। ताणें जे एका मुलाखतीन आमचो काँग्रेसीचो लिडर आनी लोकसभेचो विरोधी पक्ष नेता जो आसा श्री राहुल गांधी ताजेर जी ताणें पर्सनल टिप्पणी केली आनी जी एक खोटो नॅरेटिव्ह आनी एक खोटो इन्सिडेंट ताणें सांगलो, म्हाका तातूंत एक गजाल सांगपाची दिसता की गोंय भरचे जनतेक आनी गोंयचे जनतेकूच न्हय सबंद BJPचे कार्यकर्ते जावं लिडर जावं तांचे पक्षाक RSSचे कार्यकर्ते जावं RSSचे लिडर जावं हांकां खबर आसा की विश्वजीत म्हणटा हो मुख्यमंत्री जावपाचे स्वप्नांत झपाटला। विश्वजीत राणे इज पॉजेस्ड विथ द एम टू बिकम द चीफ मिनिस्टर आनी ते झपाटलेल्या स्थितीन तो कित्याचें कितेंय करता। आमकां खबर आसा फाटल्या दिसांनी आपूण सिंगम म्हणून GMCन गेलो, भायर येताना चिंगम जावन आयलो। एक विश्वजीत राणे आनी BJPच्या तो लिडर जावन आसा आनी ताका हांव सांगपाक सोदतां की कितलोय तो राहुल गांधीचेर उलोवं, काँग्रेसीच्या लिडरांचेर उलोवं आनी एक खोटो मॅसेज खोटो नॅरेटिव्ह सांगून तांकां इम्प्रेस करपाचो प्रयत्न करूं, तुका BJP आनी RSS तुज्या ह्या जन्मान तरी केन्ना मुख्यमंत्री करपाचें ना। आमी काँग्रेस पक्षाच्या वतीन विश्वजीत राणेची ही टिप्पणीचेर सामको निशेध करता। ही दुर्दैवी गजाल खंयचेच राजकारणान एक पातळी म्हणून सांबाळपाची आसता, बिलो द बेल्ट पॉलिटिक्स करपाची नासता। ह्यो सरकशी बंद कर, ह्यो सरकशी बंद कर, कित्याक तुवें ह्यो सरकशी आतां सुरवात करूंक ना। मुख्यमंत्री जावपाचें जेन्ना तो मनोहर पर्रीकाराच्या कॅबिनेटान मंत्री आसलो तेन्ना आमकां सगळ्यांक याद आसतली एक ऑडियो भायर सरलेलो, तेन्ना तो म्हणल्यार मनोहर पर्रीकार मरणाचे वाटेर आसा, जे मनशान हाका मंत्री केला हाका निवडून हाडला एक टायमार तो ताका रोडून पांयां पडटालो, हें आमी सगळ्यांनी चित्र पळयलां। जाल्यार तो मनीस मातसो जाम आसा, त्या मोमेंटाक हो ताका मुख्यमंत्री म्हणून काडपाक डिसलॉज करूंक सोदतालो आनी एका पत्रकारा कडेन तो उलयता आसतना तो सगळ्याक व्हायरल जाल्लें की राफेलाच्यो फायली आसा म्हणून पर्रीकार सांगतालो, ताका बातमी कर म्हणटालो। म्हळ्यार आयडिया कितें, दिल्लीन पर्रीकाराक काडचो आनी आपल्याक फास्ट मुख्यमंत्री करचो म्हणून। हें ताचे सरकशी आतां न्हय, ह्यो ताच्यो सरकशी पयलीं पासून चालू आसा। पण ताका हांव सांगूंक सोदतां RSSाकूय खबर आसा ओरिजिनल कोण, डुप्लिकेट कोण आनी कितें तें। तर तुवें कितलेय जर यत्न केले, तुवें कितलेय RSSाचे लिडरांचे फोटो धरून इंटरव्यू दिले, कितलेय सदरे घाले, पुडवी न्हेसली, दोरे बांदले, गंध लायले आनी कितेंय जरी तुवें केलें जाल्यार ह्या जन्मान तुका BJP आनी RSS मुख्यमंत्री करचे ना। तूं BJPन असोच कुसतलो आनी एक दीस तुजी कार्यकाळ सोंपतलो राजकारणात। आज विश्वजीत राणे राहुल गांधीचेर उलयला, जे पक्षाचे अंडर इतली वर्सां सत्ता भोगून, जे पक्ष सत्तेर आसतना सूख सुविधा सगळ्यो भोगून, जे पक्ष सत्तेर आसतना डायपरा पासून सेरेलेक खावन जो मनीस त्या पक्षाचेर आनी त्या पक्षाच्या लिडराचेर जर उलयता आनी तांच्या फॅमिली बद्दल एक क्लोज डोरांतलें जर तो कितें घडूंक नासलेली गजाल एक फटी आपल्या स्वार्था खातीर सांगता, हो मनीस ज्या दिसा BJPचें सरकार वतलें आनी दुसरें सरकार जेन्ना येतलें आनी तो दीस पयस ना, आजचें वातावरण देशभर जर पळयलो जाल्यार
वोट चोर गद्दी छोड ही गजाल थोड्या तेंपान जावपाची आसा. तुमी मातशें रिकॉर्ड करून दवरा आनी विश्वजीत राणेचो व्हिडिओ रिकॉर्ड करून दवरला. असलेच व्हिडिओ तो मोदीचेर आनी अमित शहाचेर काडटलो विश्वजीत राणे, हें लक्षांत दवरा. टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग जें खातें आसा, डिपार्टमेंट आसा TCP, तें खातें जालां. सरकाराची मंत्र्याची जबाबदारी आसता आपल्याक दिल्लें जें डिपार्टमेंट जें खातें आसता तें लोक हित सांबाळून, सरकाराचें हित सांबाळून चलोवपाक जाय म्हणून. पण ताका दिसलां कितें की ताका कोणें हें घालून दिलां म्हणून, होलसेल दुकान घालून दिलां म्हणून. तो विकत सुटला TCPन, सगळें मेळटा तें विकता तो. आज गोंयची परिस्थिती, विश्वजीत राणेच्या कार्यकाळांत जितलें लँड कन्वर्शन जालां तितलें लँड कन्वर्शन म्हाका दिसता फाटले गोवा लिबरेट जायत पासून जमनासलें. ताजे फाटले हांव चड फाटल्यान वचना, ताजे फाटले 25 वर्साच्या काळांत तर जावंकूच नासलें. तितलें लँड कन्वर्शन मोठ्या प्रमाणात विश्वजीत राणेच्या हातून जालां. आनी आज ही परिस्थिती गोंयचे प्रत्येक मनशान आपल्या आजूबाजू पळोवपाची गरज आसा. सडनली गांवांत व्हडले मेगा प्रोजेक्ट येवपाक लागल्या, FAR वाडोवन दिल्या. हे कोणा खातीर? आमचे गोंयकार काय हे अफोर्ड करूंक शकना? दिल्लीकारांक हाडून गोंयांत बसोवप आनी गोंयकारांक एक धोक्याचें वातावरण, आमकां कल्चरल डिग्रेडेशन, कल्चरल टायम बॉम्ब करून विश्वजीत राणेन आज गोंयांत दवरला, जाचे करून गोंयकारांचे फुडल्यो कितल्योश्योच पिढयो सफर जातल्यो.